हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर आयज वॉट्सॅपाचेर फेसबुकाचेर मनोहर पर्रीकराचे पोस्ट पळयले. विचार येयलो एक बरीशी कविता बरोवपाची. कविता बरोवन काडली, आतां तुमकां वाचून दाखयतलो. खुबशे लिडर असतात जे बरें काम करतात, वायटूय काम करतात. बरें काम करीत जाल्यार तांचो उगडास येता. आतां तुमी म्हणटले तूं पर्रीकराक कित्याक सपोर्ट करता, तूं एक एक्टिविस्ट. हांव पर्रीकराक सपोर्ट करिना, पूण ताका हांव रिस्पेक्ट दिता. कुट्टाळच्या पुला खातीर, कोळशाच्या स्टेटमेंटा खातीर, पणजेच्या अटल सेतू खातीर, आमोणेच्या ब्रिजा खातीर असले बरे वावर तो करून गेलो. आनी जे कोणी बरें केलां न्हू तेजे बरें उलोवंक जाय, वायट केलां तेजे वायट उलोवंक जाय. थोडे गोश्टी तेणी चुकीचेय केल्यात, कळ्ळें तुका, तेचेर आमी पयलीं उलयल्यात कितें, पूण आयज तेचो जो दीस आसा तेच्या खातीर आमी उलोवया. कितें कोण डुल्ले घडयेचो ना, कोण डुल्ले घडयेचो ना. काँग्रेसीन त्या टायमार कारनामे केले म्हणून लोकांनी बीजेपी काडले आनी बीजेपी तेच करता. काँग्रेसीन त्या टायमार कारनामे केले म्हणून बीजेपी काडले आनी आयज बीजेपी तेच करता. कितें हीच ती बीजेपी जेंच्यांनी 32,000 कोटीचो स्कॅम जाला म्हणून दिगंबराचेर आरोप घातलेलो आनी आयज तोच दिगंबर ह्या बीजेपीन आसा. म्हटल्यार राजकारण आमच्या गोंयांत कितलें बुरशें आसा तें आमी पळोवपाक शकता. कितें तें आसूनी सगळें सायडीक दवरया. आयज तो उलोवपाचो दीस न्हू. सो आयज आमी मनोहर पर्रीकरा बद्दल उलोवया. ओके. कवितेचें नांव जावन आसा मनोहर पर्रीकर. कवितेचें नांव जावन आसा मनोहर पर्रीकर. मनोहर पर्रीकर बरो लिडर जालो, गोंयचो CM जालो, भारताचो डिफेन्स मिनिस्टर जालो. ह्या गोंया खातीर तेणें बरो वावर केलो. ह्या गोंया खातीर तेणें बरो वावर केलो. कोण तेका बरो म्हणटा, कोण तेका वायट म्हणटा. गोंयांत कितलेशे पूल जाय आसले ते बांदले म्हणून हांव तेका बरो म्हणटा. गोंयांत कितलेशे पूल जाय आसलेले, लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जाताले, ते बांदले तेणी म्हणून हांव तेका बरो म्हणटा. भारतीय जनता पार्टी घडोवपाक, पार्टी वयर काडपाक तेचो आनी श्रीपादाचो मोलाचो वांटो आसा. आयज प्रमोद जे सूख भोगता तेका पर्रीकराचो आशिर्वाद आसा. आयज प्रमोद जे सूख भोगता तेका पर्रीकराचो आशिर्वाद आसा. तेणें एक्चुली बरें करपाक जाय आसलें पूण आयज तेचे कडेन जायना तें. पणजेन तेणें बरें डेव्हलपमेंट केलें. कुट्टाळी पणजी पूल तेणें बांदले. आमोणे सांकळेच्या लोकांचे पूल बांदून येवप वचप सुरळीत केलें. अशे कितलेशे पूल तेणें बांदले. आमोणेचे जे लोक म्हापशेच्यान पणजे येताले तांकां तो पूल बांदून तेणी तेंचें येवप वचप सुरळीत केलें. प्रताप सिंग राणे सुद्दां कितलींशीं वर्सां ट्रॅव्हल करतालो थंयच्यान, पूण तेणें तो पूल बांदपाचो विचार केन्ना करूंक ना. मनोहर पर्रीकर सत्तेचेर येवन तेणें सोमतोच तो आमोणेचो पूल बांदून घेतलो. तेचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाता. कोळसो डबल ट्रॅकिंग तो नाका म्हणटा, गोंयांत तेची गरज ना म्हणटा. ह्या एक वाक्याक हांव तेका बरो म्हणटा. कोळशाचेर तेणें आपलो निशेध जाहीर केल्लो, डबल ट्रॅकिंगाचेर तेणें आपलो निशेध जाहीर केल्लो. तरी पूण आयचो सरकार जबरदस्तीन कोळसो हँडल करता, इल्लिगल कोळसो, आनी डबल ट्रॅकिंग हाडपाक सोदता कोळशा खातीर. त्या डबल ट्रॅकिंगान कोळशाक तो नाका म्हणटालो. सगळ्यांचे मुस्के आवळून तेणें धरले. सगळे राजकारण्याचे फायली तेणी तयार केले. त्या फायलींचेर राजकारण केलें. कितलेशे राजकारण्यांक जाम केले. तेणें खूब जाणांचे फायली तयार करून दवरलेले करप्शनाचे आनी त्या फायलींचेरूच तेणी राजकारण केलें. बरो राजकारणपटू आसलो. पर्रीकराक सगळे भियाताले. भाई भाई म्हणून फाटल्यान फुडल्यान नाचताले. कितलेशे राजकारणी तेणी तयार केले. कितलेच जाणांक काबार केले. राजकारणी तयारूय केले आनी कितलेशे जाणांक काबारूय केले. मुरगांवान आमी दही हंडी करतात. चीफ गेस्ट म्हणून कोणाक वर्सान वर्सा आफयतात. पर्रीकर ऑपोजिशन लिडर आसलो. तेका आफोवपाचो ठराव घेतलो. शर्मत रायतुरकाराक सांगून तेका आफयलो. त्या दिसा तेची गाडी मोडलेली तरी पूण तो मारुती 800 घेवन येयलो. मडगांवच्या शर्मत रायतुरकाराक कॉन्टॅक्ट केलो आनी पर्रीकराक आमी कॉन्टॅक्ट करून तेका आफयलो. म्हणपाक लागलो गाडी मोडल्या रे म्हणपाक आपल्या, आयज येवंक मेळचें ना, तरी पूण ट्राय करता. तरी पूण तो मारुती 800 घेवन आमच्या मुरगांवान त्या दही हंडी खातीर येयलो. म्हणून आयज मुरगांवचे लोक सुद्दां तो उगडास काडटात त्या दही हंडीचो. मनोहर पर्रीकर येयल्लो चीफ गेस्ट म्हणून आमच्या दही हंडी. आयच्या दिसा तेचो उगडास येयलो. खरेंच पर्रीकर बरें काम करून गेलो. अटल सेतू, जुवारी पूल, आमोणे पूल आमकां दिवन गेलो. हें तेणी डेव्हलपमेंट जें केलां, पणजेचें डेव्हलपमेंट जें केलां तें सदांच उगडास उरतलें. आयज ही कविता बरोवन तेका एक श्रद्धांजली दिली हांवें. देव बरें करूं.